मुखेल वोड। पूण एका सैनिकान एक बालो घेवन ताची कूस विणली आनी रोकडेंच रोगोत आनी उदक व्हांवली। नियाळाक आदार। आयज पवित्र सोबा जेजूच्या भोव पवित्र कारजाची परब समोर ओंपता। म्हणजे आयज आमी जेजूच्या मोगाची परब समोर ओंपता। जायते पावट वेगवेगळ्या समारंभांनी कारजाची निशाणी पितायलोली वो चितायलोली आमी पळयता। हाचो अर्थ म्हणजे मोग। जेन्ना एका सैनिकान एक बालो घेवन ताची कूस विणली, रोकडेंच रोगोत आनी उदक व्हांवलें। आपल्या कारजांतलें रोगोत वारोवन जेजून म्हज्या पातकांचें फारीकपण दिलें आनी आपल्या कारजांतलें उदक वारोवन म्हाका धुवून काडलो, नितोळ केलो। हो जावन आसा जेजूचो मोग। सिस्टर मार्गारेट मेरी आलोकी ही भाग्यवंत माद्री भयण जेजूच्या कारजाची खोल भोगती करताली। तिणें जेजूच्या कारजाची तुस्त करून अशें बरोवन दवरलां। जेजूचें भोव पवित्र काळीज मनशाच्या मोगान लासता, मनशाक मोलादीक देण्यांनी आनी कुरपेन भरूंक सोदता, कालत्यांक आनी नेणारांक वयर काडूंक आशेता। तोरूय मनीस आपल्या शेडे मोदया पातकी जिविता वरवीं जेजूच्या भोव पवित्र कारजाक फकत दूख आनी अनउपकारीपणूच दिता। हो जावन आसा जेजूचो मोग आमचे सोवे। आयज दर एक क्रिस्ती मनशान जेजूच्या कारजाची भोगती करून ताचो मोगान फारीक करूंक पातकां मेकळें जिवीत जेवची गरज। देखूनच आमी मागूंक जाय, जेजू कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें। म्हजो ताराव। जेजूचे कारजाची खरी भोगती करून पवित्रपण जोडूंक वावुरतली।